हॅलो, म्हजें नांव पास्कल क्रूज, हांव कालवेचो बेलावस्तार वाड्यार रावता. आनी हें आमच्या मारया जायतें काम कोत्ता आमच्या खातीर. तें कित्याक नासतना पर्यंत काम कोत्ता आनी रातचे पर्यंत ते रस्तो पर्यंत केला कारोणा फोंडके पडलेले ते. हांव पेत पेरेरा कालवी रावता. 2013 सावन कालवीन आहा आनी मारयाक हांव आदी पासून वर्क करता. हांव मारयाक बरें जालें तें बसता तें म्हाकाय खूब खोशी जाली. म्हणून म्हाका खात्री आहा मारया बरें काम कोत्तेले आनी सगल्या आख्या कालयेच्या लोकांक ताका निवडून हाडचे. म्हजें नांव मिलाग्रीस पेरेरा आनी कालवेचो आनी म्हजें आदीं काम केलें लायटीचें लायटीचें आनी म्हजें नांव काडपाक लायटीचें इंजिनियर.